हाय गुड मॉर्निंग कशी आहे सगळी मिसासाने ते आत्ता भितर चला आणि हे बॅग घेवन गेलो आयज मिसा हें होली वॉटर गायला हे मिन्स वॉटर बॉटल्स गायले आनी बेतीन गायले ती हांव ब्लेस करून घेवन गेल्लें आयज कामल सायबणी हें न्हू फेस्त तेका लागून हांव बॉटल घेवन गेलें हें हाड म्हणलें बेतीन इमाज पण हांव होली वॉटरूय बी घेवन गेलें आनी बेतीनय घेवन गेलें आनी हें बॅग न्हू म्हाका बरें दिसता बायेगे सेकेंड बर्थडे कितें मेळ्ळो तें दिसता म्हाका खबर ना फर्स्ट बर्थडे वो सेकेंड बर्थडे गिफ्ट तो थंयच बेतीन हें इंतगान घेवन गेलो आनी न्हू म्हाका तें बॅग बरें दिसता कोणाकूय दिवपाक दिसना हें बॅग हेर सगळें तेगे बस तेश करून दिलें पूण तें म्हाका हें कित्याक बसता तें जाणा हिंग येता हें डॉगी आहा मू तो एश करून बरो दिसता म्हाका आनी बॅग कांय जालना तें फकत तेजी झीप गेल्या मागीर झीप म्हण तूं हांवें घायली आनी तें बाय एश करून कोणाकूय दिवपाक हाडलें न्ही भुरगीं बी एश करून हेडपाक तें म्हणटा आपल्याक जाय म्हणटा आनी एकठांय करून दवरता ती वस्तू मागीर तुमी सगळीं बरीं आहाय न्हू हांव मुगे मिसासान येता आनी दोन तुमकां मातशें मुगे खबरी सांगता आतां हांव ब्रेकफास्ट करूं येता मागीर सान बी माता आनी मागीर मेळटा ओके बाय स्टे ट्यून तुमकां सगळ्या देवान बेसांवांनी भरूं आज काम सायबीणीन तुमकां सगळीं तुमगे तुमकां दिवं कितें तुमगे वीश आहा ती ओके मागीर मेळटा चय हो पॅटर्न चय ह्या हाती 2 फ्रील घोडे मिन्स 2 फ्रील लायले आनी पेंटाचेर घालपा ते चय 2 फ्रील आनी पेंटाचेर घालते हांव कितें हें पॅटर्न दाखयता थोडें खबर ना न्ही हें हांव टेलर आं सो मुगे पॅटर्न मातशें दाखयता ना थोडी म्हणटली हांव कितें घात तें दाखयत रावता म्हण सदांच ओके हांव मिसा कितें घाता जें पॅटर्न जें तुमी चोयलें नाय तें दाखयता ओके भायर सरता कोण फोन मारला अर्जंट लुगोट हाड म्हूण एक जालें आतां भायर सरता आनी चोय कोण येयली ती 45 विद गोड घेयलें माडांचें आनी मागीर येयलें पयलें मार्गान गेल्लें लुगोट हाडूं आनी आतां मागीर बाये घेवन येयलें आयज चोय पोटेटो ग्रेट केला इल्लें सॉल्ट घायलां ऑनियन कोथमीर रेड चिली आनी कॉर्नफ्लावर घाता आनी मागीर दाखयता तुमकां कितें कोत्ता तें हांव दोन टन च्या बा पिलें आनी आतां तें बाय न्हावलां आनी आपल्या खावपाक करपी आनी एक सायडीन येता मुगे तिजान जाता चोय हें तिजान जाता आनी तें पोटेटो बॉल्स कोत्ता तेका तेजें आनी मागीर डीप फ्राय करपाचें हें आमगे बाई आतां तें न्हावून जाय तेका आतां जालें भाजोन येयलें चोय मायोनेज घायलां आनी सॉस घायलां ही तेगी आतां केलें तेगे केलें तें केलें आनी आतां येता हें ब्लॅक ड्रेस शिंवता 2 आतां रातीको शिंवता आनी दिता बरें मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान आयज चडशें कांय घायलो ना हांवें तेंचे बायेगे तेंचे दाखयलां बिजीूय आहा न्ही तेका लागून ओके मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान ओके मोग आसूं गूड नायट